Marcia, page 23. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सगळे आसूं. सुन्या जेजू ख्रिस्त आपले मिसाळ आमकां कळीत करून सांगता म्हजें खाण जावन आसा म्हाका धाडलेल्या म्हज्या बापाची खुशी करची. सांभाळून आमच्या हरेकल्या क्रिस्ताच्या पाटला उदारांक सांगता तुमच्या आपोवण्याक सोबतात असले तुमचे जिवीत जावं. आमची बहीण बारबरा देवाची खुशी करच्या तिणें वेचून काडलेले आपोवणे धार्मीक जिवितांत समर्पीत करान देवाक पेटोवंक त्या प्रमाणे देवाक जेजू क्रिस्ताक साक्ष जावं. जिवीत हे संवसारांत देवाक मनमोचे जावंक जीव आतां सोन्या संगी एक वटोवंक ही बायक संगी तुज्या ल्हान जिवितांत सतत धार्मीक सेवेच्या समर्पणाच्या जिवितांत तिणें देवाक साक्ष केल्या आनी जायत्या लोकांक जेजूची वळख तुज्या शिकवणे वरवीं आनी जिवितांत दाखयली. वर्ते देण्याक देवाक दीन वाचतना आमची मागणी सोन्याच्या बलिदानांतल्यान ताणें केल्ल्या त्या बापाच्या कुशींत पेटोवन समर्पण दिवया. तो तुज्या आत्म्याक काकून तूं दाखोवन शांती लाभ आनी आमी सर्वांक ह्याच बरोबरशान जियोवचे आमचे आपोवणे बऱ्या तरेन जीव देवाची खुशी करूंक आनी त्याच सोम्यादे एक वटोवंक आमी ताची कृपा ससायन मागया. पवित्र वांटो घेवच्या पातका वळखून प्रार्थुया. भोवतून वळ्या देवा सदा दया करूंक आनी बोगसाने दिवंक तुजो स्खेरीत गुण म्हूण आमी सत म्हणटा. तुवें बारबरा आमचे भयणीक ह्या संवसारांतली आपोवन व्हेली. तुजे भावार्थ आनी बरवास दवरून तिची येली तर सासणाचें सूख बगून तुज्या गोपांत तिका घेवन कालतेपणान आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुन्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. San Paulo कोरिंथीयांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, जेजूक जिवंत उठयलो तो देव आमकां जेजू सवय जिवंत करतलो म्हणून तुमकां आनी आमकां आपले सत्रे उजेर व्हरतलो म्हणून आमी जाणा. पळया,
हे सगळे तुमच्या बऱ्याक मांडून हाडटा अशें देवाचे कृपेचो शिवोर चड आनी चड मोक्षाचेर देंवतना देवाचे महिमेक अर्धास्तुती अदीक अदीक चड केली. ह्या पासून आमी भंय सांगना जरी आमचे भायले सैम इल्ले इल्ले नास जावन येता तरी आमचे भितरले सैम जिवान भरून भरून येता. कित्याक आमचे वयर येतात ते हळवळेचे आनी तात्कालिक कश्ट घेवन कसली सर नासलेले अनंत सस्तीक महिमेक आमकां तयार करतात. थोड्यांक दिसतात त्या वस्तूंचेर आमचे ध्यान मन दवरिना पूण अदृश्य वस्तूंचेर. आमकां दिश्टी पडटा तें तात्कालिक पूण दिश्टी पडना तें सदांकाळ वायटत आसलें. संवसारी आसा तें आमचे मिरार म्हणजे कूड म्हणलो आमचो तंबू मोडून गेलो जाल्यार देवान तयार केल्लो म्हणजे हातांनी बांदी नसलेलो ससनसो निवास आमकां सरकार तयार आसा आमी सांगना. देवाची उतर. लागलो
आपण दुर्बळी मनशान आसात ती कितली बागी सर्गीचे राज तांचे रुदान करतात ती कितली बागी देव तांकां मुसयतलो सादी बळी कितली बागी पृथ्वी जातले तांचे दायज देवाची कृषी करून भुकेतात आणि तान येतात ती कितली बागी ती दादोशी जातली दया दाखयता ती कितली बागी तांकां दया मेळटली नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो समाधान हाडून वावुरता ती कितली बागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले नीती पासून दगदगी बघतात ती कितली बागी सर्गीचे राज तांचे मुझे पासून तुमकां अपमान सोसून दगदगी बघून आणि सर तरेची गटफांकन तुमचेर आड उलयता ते आयकोंक मेळा जाल्यार तुम्ही कितली बागी संतोषानी उल्हास पावा कित्याक सरकारांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा देवाची उलतान जेजू क्रिस्ताती म्हज्या मोगान भवन आनी भयणीनो देवदीन आमची भयण सिस्टर बारबरा तिच्या निर्जीव कुडी भवानी ह्या देवा मंदिरांत आमी सांगता आसता आयची वाचपा आमी आयकली ह्या वाचपा संगी तिच्या जिविताचेर एक गरीबो नदर घालून आमी प्रयत्न करया आमच्या कुटुंबाचेर आमी नदर घालतना जर आमच्या कुटुंबांत दादलो आणि स्त्री दोगांय सांगाता जी येतात मोगान ती आसात आणि एक दीस दादलो मरण पावतना ते स्त्रियेक आखान बघता दूध बघता वेगळा सार बघता कित्याक आपणाचो सांगात सोडून ती वा तो वेथा म्हणले ती भोगना पूण मोगाचेनो एका धर्मीक भयणीच्या मरणा दिसा आंगारी संतोष सरकारी संतोष कित्याक एक धर्म भयण जेजू आपणाचो पती म्हणून घेता आपणाच्या आंगवण्याच्या दिसा आणि आज एका मरणाद्वारे तीच धर्म भयण जेजू आपणाच्या पतीक एक व्हरता आमच्या कुटुंबांत आमी सांगले हांगासर वेगळा जाता वेगळा झाला म्हणून बघता तरी मरणा वेळार एका धर्मीक भयणीच्या मरणा वेळार तिचो आनी तिच्या पतीचो म्हणजे जेजू क्रिस्ताचो एक मोठ जावचो ती एक सुमादर घडी आणि त्या देखून सर्गी आज खंडीत दाबाचो संतोष कित्याक जेजूची पती म्हणून एका लेखान जेजू आपणाचो पती म्हणून घेतली ती बहीण त्या जेजू सांगाता एक वता त्या जेजू सांगाता जीवंक सर्गींच्या राजाक ती वेता आणि थंयसर सोम्याच्या घरा सोम्या संगी ती जी येता मोगाचेनो त्या देखून आज कोण संभ्रम संतोष सरकार या बहिणीचो एक गोट तिच्या पती सांगाता सोम्या सांगाता झाला आमकां हर एक लागी सर्गींचे राज आमचे शाश्वत घर आयचे पयले वाचाप आमी आयकले कुरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले थंयच आमकां सांगता संवसारी आसा तो आमचो तुमको तो मोडून वेटलो जाल्यार सर्गी एक हातांत बांदिनातलो तो गोळ्यांत दिसानातलो तो बिडार ते आमकां तयार आसा आणि आमी अरियेतली आमच्या मरणा मारिफात त्या बिडाराक सर्गीच्या राजाक आमी वेचे मोगाचेनो तारी कोतो सांग पावलो फिलिपिकारांक बरोवन अध्याय 3 वाक्य 20 म्हणटा आमी जाल्यार सर्गीचे नागरीक थंय जावन येवचो आसा त्या सुडवंतरा सुन्या जेजू क्रिस्ताची आतुरायेन वाट पळोवन आसा तेन्ना आमचे संवसारी जिवीत तात्कालिक वो एक थंब आमचे सर्गीचे घर आमी सर्गीचे नागरीक या संवसाराचे न्ही या संवसाराचे नागरीक तात्कालिक पूण शाश्वत सर्गीचे नागरीक आणि तातूंत सांबाळून म्हणटा थंय जावन येवपाच्या त्या सुम्याक आमी आतुरायेन राखून आसा कित्याक आतुरायेन राखून आसचे कित्याक सुम्यानंत जो आमच्या वांजेल अध्याय 14 वाक्य 1 वाचले जाल्यार जेजू म्हणटा म्हज्या बापाच्या घरात जायती कुडां आसात नातली जाल्यार हांव पयलेंच सांगतो हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करता जागो तयार करताच हांव फाटी येवन तुमकां आपोवन व्हरता म्हजे सांगाता आसच्या खातीर जेजून तो सांगलें फाटी येवन हांव आपोवन व्हरता तेन्ना सांबाळलो तेन्ना म्हणटा आतुरायेन
आणि आमकां हर एक दिसा आपोवन वता सर्गीचे नागरीक जावन ताच्या राजांत ते सदे पणसोन थंयसर जियोच्याक तो आमकां आपोवन व्हरता मोगाचें आज थंयच भाग आमच्या भयणीक बारबराक सोमयान भाव केला त्या सर्गीच्या राजाक ते गेल्या सर्गीची नागरीक ते जाल्या मोगाचें पूण ह्या संवसारांत जियेतना ती सर्गीचे जिवीत हांगासर जियेले मनशाक कांयच दुबाव ना खरें करून तिजें मरण म्हणटाना म्हज्या मतीक पयलीं आयिल्लें ती मुळा भितरून आमी शिकले आमी हाच्या पयलीं आयकलां सोमयान आमकां कित्या खातीर रचलें देवान आमकां कित्या खातीर रचलें देवान आमकां रचलो उद्देश ताका जाण जावंक ताचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक आनी ताच्या उपरांत ताच्या सांगाता ताचो फळ जावन ताच्या सांगाता जियोवच्या खातीर पयलीं ताका जाण जावंक ताचो मोग करूंक ताची सेवा करूंक आनी ह्या तिनांचो फळ जावन सर्गार ताच्या सांगाता सस्नाचे सुख भोगच्या खातीर आनी आज आमच्या भयणी बारबराच्या जिविताचेर नदर घाली जाल्यार ह्यो तीन संती तिच्या जिवितांत भोव अपूर्वान ती जियेला म्हळ्यार कांयच सूख भोगची ना पयलीं हांव सांगलें देवाक ती वळख घाल्ली देवाचो मोग तिने केल्लो आनी त्या देवाची सेवा तिने केल्ली देवाक ती वळख घाल्ली म्हणजे देवाच्या त्या सोमयाच्या पांयां तळा मोरी आनी मार्थाच्या घरा जेजू गेल्ल्या वेळार मोरी जेजूच्या पांयां तळा बसली आनी जेजूच्या हरत्या कशी तिने तिची तकले कान बागायले जेजूक आयकोच्या त्या जेजूक सडीत वळखोच्या त्या जेजूक सडीत जण जावच्याक आनी खंडीत ही आमच्या भयणीन तिच्या लांब जिविताच्या पयल्या वेळार जायतो वेळ त्या सोमया सांगाता घसिल्लो त्या सोमयाक जाण जावंक तिने प्रयत्न तिच्या जिवितांत सड आनी केल्ले आनी त्या सोमयाक तिने वळखून घेतले आनी ताका करून तिच्या त्या मुखा वेळार तिच्या जिवितांत तो पळसर सांगतलो हर एकल्याक भेटलेल्या जिविताक तो पळसर ती दिवून आसली की त्याक सोमयाक ती वळख घाल्ली सोमयाक ती जाण जाल्ली तिच्या जिवितांत सोमयाचे रूपणे तिने देखले तिच्या जिवितांत म्हळ्यार कितेंच सूख जावचें ना मोगाचें दुसरें सोमयाचो मोग केलो म्हणजे सोमयाक आपणाचें संपूर्ण जिवीत तिने समर्पण केलें जेजून सुमळ्ळी उतरां जो आमच्या वांजेल्यांत अध्याय 15 वाक्य 13 म्हणटा आपल्या इश्टा पासून जीव दिवच्या बरात वतो मोग दुसरो ना जेजून आमकां इश्ट म्हणले गेले तसो जीव आमचे खातीर दिल्लो आमचे खातीर वारयल्लो आनी ह्या भयणीन ताचे वतो मोग ना म्हणलें जेजून आनी ह्या भयणीनी त्या जेजूचो वतो मोग केल्लो तिचें जिवीत त्या जेजूक तिणें समर्पण केल्लें जेजू खातीर ती जियेली त्या जेजूक तिच्या जिवितांत पयलो जागो दिल्लो अखंड भावार्थ पातळी त्या जेजूचे जियेर दवरून एक जियेली एक भावार्थी स्त्री म्हळ्यार कधीच सूख जावचें ना कित्याक तिचें जिवीत जेजूचेर पातळेर ती जियेली जेजू तिचो भरवोसो जावं तिच्या कश्टा वेळार दुखा वेळार पिडेशिड्या वेळार केन्नाय तिणें मनशां आसलें तो आसा तो म्हजो भरवोसो आनी ताचेर पातळेर ती जियेली मोगाचें आनी तिसरें जावन आसा ताची सेवा जेजूची सेवा तिने दराळ मापान केल्या हे सत जावन आसा जेजूची सेवा करचे म्हळ्यार ताच्या भावा भयणीची सेवा करचे जेजूची रूपणी जावन आसल्या त्या भावा भयणीची सेवा करचे आनी ती तिच्या जिवितांत तिने उदंड मापान ते केला म्हळ्यार सूख जावचें ना कळ्या वर्सां पयलीं हांव चिंततां 1 वर्स वा 1.5 वर्सां पयलीं सिनियर सिटीजन्स होम जेव्हा थंयसर तिचो जल्माचो 90 वर्सांचो जुबल्यो आचरण केल्या वेळार तिच्या विशयांत आमी जायते थंयसर आयकले तिचें जिवीत ती कशी ती जियेल्ली आनी तिच्या जिवितांत घरांत कशें ती पावली खरें करून त्या मोगान करून तिच्या सांबाळजना तिचे विद्यार्थी जावं करून सांबाळजना थंयसर आयिल्ले तिणे खरेपणी सोमयाची सेवा त्या भावा भयणी थंय पळोवन तांकां तांचे त्या सोमयाचें रूपणें पळोवन तांची सेवा केली मोगाचें कित्याक निमाणे धरती माती वसो आवाज दिलो अध्याय 25 वाक्य 30 आनी 1 जावन आमी वाचताना सुमी म्हणटा कितें म्हज्या बापाच्या आशीर्वाद घेतल्यान येयला कित्याक हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिले हांव थान येयल्लो तुमी म्हाका पिवंक दिले हांव उक्तो आसलो तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिले हांव बरो नासलो तुमी म्हजी भेट केली हांव पिडेस्त आसलो तुमी म्हाका पळोवंक येयल्यार मुखारसून येता आज आनी जेजू निमाणे थंयसर म्हणटा केदार सोमया आमी हें बरो केल्लें म्हणटना जे कितें म्हज्या आदीक ल्हान बाबा मदल्याक एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केल्लें सोमयाक म्हणलें आनी खंडीत आमच्या भयणीन
बारबारान सोमियाच्या त्या भावनात भावा बहिणीतही सोमियाचे रूपणे पळोवन तिचे जीवित तिने या व्यक्ती खातीर भावना खातीर झरयले आणि आज थंडीत सर्गीचो प्रतिफळ बगूंक ती बाईस सरगेल्या आणि ती गेल्या मोगाचे नाव ताणे म्हणून आम्ही वाचलो वांजेर 8 बागेचो तिचे जीवित असल्या भाग्यवंतपणाचे जीवित जावन आसली नितळ मनाची ती कितली बागी आणि ताणे म्हणून वांजेर म्हणतात देव तांकां पळोवंक मेळटलो आणि खंडीत आज ती नितळ मनाची एक नितळ निर्मळ जीवित जियेली एक अपूर्वाची व्यक्ती ती जावन आसा आणि आज भाग्यवंतपणाचे जीवित जियेल्या तिका आज खंडीत सर्गी सोमी रूप पळोवंक मेळ्ळा तो देव रूप पळोवंक मेळ्ळा म्हळ्यार सुख जावचें ना ताणे करून आयच्या वांजेलाची निमाणी उतरां म्हणटा संतोष आनी उल्हास पावा सर्गा राजात ह्या क्रिस्त प्रतिमूर्त तुमकां तयार आसा आज खंडीत सोमयान तिका मोगान त्या राजात घेतला आणि तिका तो सर्गीचो वैभव बघचे भाग येदोळ तो भाव केला कित्याक तिने तिचे जीवित सोमिया खातीर ती जियेली सांबाळून सांगल्या प्रमाणे आमी जियेलेली सोमियाची मेल्यार आमकां फायद्याचें कित्याक आमचें जीवित सोमियाचें म्हणलें आणि खंडीत ती सोमिया खातीर तिचे जीवित जियेली आमची भयण जावन आसा तर मोगा पवन आनी भयणीनो आज ह्या भयणीक आमी अंतीम विदाई पाठो ह्या देवा मंदिरांत सांगत आसतना आमकां हर एकल्याक म्हज्या जिवितांत काही विघात जावन आसतना प्रत्येक जावन म्हज्या जिवितांत जायतो तिचो प्रभाव घाल्ली एक तिसरी जावन आसा एक दर भयण जावन आसा म्हजे खातीर निरंतरी मानलेली एक दर भयण जावन आसा खंडीत आमकां हर एकल्याक तिचे जिवीत एक आदर्श एक देखी बरी जावन आसा तर तसो सुमी जेजो क्रिस्त सर्गीच्या राजांत तिच्या बऱ्या जिविताक नितळ निर्मळ जिविताक तिने जियेल्या त्या बऱ्या ठोणाक आनी केल्ल्या त्या सेवेक ते सर्गीचे घर सर्गीचे राज तिका भोवो करूं दी आणि त्या राजात तो सर्गीचो वैभव तिका बघूंक भाव जावपी म्हणून तिच्या आत्म्या खातीर आमी मागता आसतना आमकांय एक दिसा आमी सोमयाक जाणा जावन सोमयाची मोग कर सोमयाची सेवा कर आमकांय जीव ती प्रेरणा दिताना तसो फळ जावन आमकांय एक दीस सर्गी ह्या भयणी बराबर त्या राजात जिवचे भाग आणि त्या वाटेन सोमची कृपा तसो सोमी लाभवची म्हणून आमी ह्या दिसाच्या बलिदान वेळी सोमयाक हांव ही कृपा मागून घेवया आमीन. सगळ्यांच्या पंकार आजची प्रार्थना करतो. मोकळा बाप्पा पवित्र समीक्षा केल्याने तांचे ताब्यात दिल्ल्या पळचे मोगान आणि जतनेत सांभाळूनची मजत दी. तांणी तुझ्या कृपेपणान लोकांची सेवा खऱ्या उर्पेन करून आदार दी म्हणून मागता. सेवा बाप्पा आमचे मागणें आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी तांचो भाव निस्वार्थपणी जारी कर लोकांच्या उदरगते खातीर भरपूर सेवा अर्पून तांकां बरें मोग दी म्हूण मागता. आपली त्यागी आनी निस्वार्थी सेवा अर्पून आनी सर्गी जिणेच्या भयणाक संकल्ल्या आमच्या मोगाळ भयण बारबरा तुज्या राजान घे. तिका तुज्या निवासान सस्तीक आनंद फावो कर म्हूण मागता. भयण बारबराच्या मरणा वरवीं तूं केस जाल्ल्या आमच्या संस्थेच्या सर भयणी आनी तिच्या सर कुटुंबांदारांक तूं बुजवण काडय. तिचे जिणेंत देखील आमी प्रेरीत जावन तिचो मोग आमच्या जिणेंत पासरून आमकां कृपा लाभय म्हूण मागता. भयण बारबराक भरपूर आदर दिल्ल्या आमच्या संस्थेची मांव वडील मानदी भयण मिल्ली फेर्नांडीस तिच्या सलाहदारी आनी मंगलोर प्रांतीय वडील भयण क्लॅरा मिनेजीस आनी तिच्या सलाहदारी भयण बेनी फेर्नांडीस आनी सर धर्मीक भयण समर्पण कोविन आमकां तुज्या आशिर्वादांनी कर. त्यांच्या निस्वार्थी सेवेक भरपूर प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. आज प्रधान या संस्थान एवकरिस्ताचे बलिदान पेटयल्ल्या बाब डेनियल वेगस
आणि सहा मिटवणी केल्या सर या सर्वांक तुझ्या उदक आशीर्वादाने कर. तांच्या वावरांत तृप्ती आणि संतोष लावे. तशेंच हांगासर समजल्या आम्हा समेस्तांक तुझ्या अपरिमित दयेचो अनुभव भोगूंक बरगोशान बरोवन मागता. मौनपणी आम्ही आपल्या आमची कसली मागणी भेटूया. सर्वींच्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या त्या बलिदानांत आमची मागणी मेळोवन तुझी कृपा आम्ही मागता. मागणी दयेन आयकून घे. तशेंच आमच्या भयणीक ससनाच्या जिवीत लाभय मागता त्या क्रिस्तांच्या सुन्यावरवी. आमेन. Page 107. तुमचे बलिदान सर्वत वेदा देवा म्हणतात असलेले सामान मागात. सर्वेस्परांच्या कणवळ्या बापा तुझे साकले बाबरेचे सुगुणे पसत आम्ही तुका हे बलिदान समर्पित आहोत. जेजूक आपला सोडवणदार म्हणून तिने या संसारात मानून घेतलं तो तिका दयाळ म्हणून सुभेदार बसो आता मेळवून नम्रतायेन आम्ही तुझे लागी मागता. क्रिस्तांच्या सुन्यावरवी. सर्वेस्पो तुमचे सोबे असो. आमची काळजा उभारूया. सर्वेस्पराकांच्या देवाक दिवसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व वेदा आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सार्वभौम जेजू ख्रिस्तांच्या सोन्यावरवी आम्ही तुका दिन वाचून पाहो तो कायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो. सगळी आम्ही मरणा जावच्या जेजू आपण एकलो मरून कबूल जालो. तुझेच खातीर शासनाक आम्ही समेस्त जियोवच्या ताणे एकल्यानच आपलो जीव दिलो. देखून देवपुत्रांच्या दळभरा संगती संतोषान आम्ही तुझी स्तुती गायता. Oh
बापा करूस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सुसुगुबेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची तेच परी जेवण सतस्तांकां घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सस्नीक कराचे हे रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्या तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करा Havada sagut parga chuma Jatuh sahari puna jiwan puna bagi Tuve angka sodayai sumia Saraja sarvandara Amchi sarvandara बापा जेजूच्या मरणासानी पुनर्जीवन पुनासामी मुक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो ही सर्वणची काल्स तुका समर्पित हा तुझे मुखार येऊन आणि तुझी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी स्मेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या भगियन बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आणि हे सगळ्या या सती वर्गा बराबर एका प्रिती मोगान वाढेल सर्वेस्परा तुझ्या सहकारी सिस्टर बारबराची काकूट कर तिका या संवसारांत तुवें आपोवन मेली जशी पवित्र स्नानावरवीं जेजू बराबर ती मेली तशीच ताचे बराबर ती पुन्हा जिवंत जावं पुनर्जीवनपणासोबत बसोदरून मेल्या ती आमच्या बाबा भयणींची काकूट कर तांकां आनी तुगे इश्ट गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुगे परजडीत मुखां मळपड्यो फावो कर दिव्यराच्या त्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव पर मरी देवाचे माये संगाती भगवंत जोजे तिचो भोव निश्कळवंत पती भगवंत धर्म दुतां आनी सड काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां तूं फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थर पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वत्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुंदराची आज्ञा धरून ताणें शिकयलेले मागणी दिली घेऊया आमच्या बाबा सजीच्या देवा पवित्र जयास पुनायो तुझी सदा सदा तुझी संसारांचा आमचो दिसपतो वास आज पुनाले आनी आमचे सुखिया तुझिका तशें आमची पांकां दोस आनी आमकां काटे पडोवंक दिवं नाका सर्वेस्परा सर्वायतांतली आमकां निभा दया करून या जिवितांचो वस्तकाय आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा अत्रेतल्यान आमकां तुझ्या उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरुद्दतांक बळयन तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी नेक भोवतान सांबाळ तुमची येराय आनी राजकोट चलयताय सस्ताच्या सस्नाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोयेन सो एकामेकाक शांती ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती सुभागी Page 151. Bukina bihai
प्रार्थूया. बापा, आमच्या संसाराच्या पहिल्या वेळात तुझ्या पदाचे मांस आणि रगत आमच्या वाटेचे चमन सांग तुवें दिली. तर या पवित्र जेवणात तुवें बसलेले आमचे भयणीक ससनाच्या जेवणाक आतां बसय म्हूण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमचे मंगळूरचे बिस्प अधिक म्हणाले डॉक्टर पीटर पॉल सदारा मंगळूर देश तर्फेन आंतरराष्ट्रीय संघाने सर्वांच्या तर्फेन या आमच्या भयणीक आम्ही श्रद्धांजली पटयता. ससनाचो विशय मागता. तिने समर्पित जिणेंत दिल्ली ती सेवा सुम्यांची साक्ष जावन पावली आनी जायत्यांक क्रिस्ताची वळख लाभली. तिका तोच सुमी जेजू क्रिस्त ससनाचें सूख फावो करून दिवंक मागता. तशेंच तुज्या क्रिस्त कुटुंबाक आनी मातसुलायन धर्म भयणींक सुमी जेजू क्रिस्त सावली बुजावली. श्रद्धांजली. देवादीन बहीण बार्बरा फ्रँको तिका भेटोवची मोगाची श्रद्धांजली. जाणवाय असलेली मळबाच्या प्रकाशावरील प्रकाश दिली आणि जायत्यांक नितीवंतपणाची वाट शिकयलेली ससनाच्या ससनाक नेकेंद्रावरील परसर दिली. ही जावन आसा आमची मोगाळ बहीण बार्बरा. तिची जिणी भरपूर तरान सोन्याच्या सेवेन जियोन सगळ्यांक सोन्याचो प्रकाश फांगून नेकेंद्रा बरी परसळून आज यातलो मुकुट घेवन सर्गीक देव बाप्पाक मेळोवन गेल्या. एप्रिलाच्या 1 तारखेर आपल्या 91 वर्साचो जन्मदीस आचरण केली बहीण बार्बरा फ्रँको कालच्या दिसा म्हणजे एप्रिलाच्या 2 तारखेर सांजेर 6:15 वरार आपले विसाव सांपोवन शांतपणी आपलो आत्मो सोन्याच्या हाती समाधानान ओपून दिलो. बहीण बार्बरा दत्तंगडी सायट सल्वादोर ब्रिगेडच्या देवादीन पिया फ्रांको आणि देवादीन कोसेस डिसोजा हांच्या 6 जाणां भुरग्यांपैकी निमाणी जावन एप्रिलाच्या 1 तारखेर 1930 आणि 4 इसवेंत जल्मली. बप्तिस्मांत तिका आलिस फ्रांको म्हणून वलायले. तिचे प्राथमिक शिक्षण दत्तंगडीच्या इगर्जे इस्कॉलांत आणि हायस्कूल आणि शिक्षक तरबेती कोडियाळच्या कपितनीवर संपयले. देवाच्या आपुण्यार पाळो दिवन 1950 इसवेंत अस्नाय फ्रांसिस्कान संस्थेक भरती जाली. आपल्यो पयल्यो आंगवण्यो 1960 इसवेंत आणि 1960 आणि 4 इसवेंत शाश्वत आंगवण्यो वयपात संपूर्ण तरान आपणाक देवाच्या आणि पेड्याच्या सेवेक समर्पण दिलें. बहीण बार्बरा केलड्राय, बडकाळ, बोळार, जेपूर, समर्पण, शांतीफाम ह्या कविताची वडील जावन धर्मीक भयणीक मुखेलपण दिला. केलड्राय, बडकाळ आणि बोळाराक इस्कॉलाची मुखेल मेस्तीर जावन सभार विद्यार्थी नितीवंतपणाची वाट दाखयता. वर्काडी, सिरसी, तुमारिकोप आणि कैयारा इस्कॉलांत तशेंच इगर्जेंत क्रिस्तांव शिक्षण दिवन भुरग्यांक लागता म्हणसर क्रिस्ताचो मोग करूंक शिकयला आणि भवार्थान घट केला. तिच्या देखी बरीत जिणेद्वारे सभारांतल्या सरकारांनी धर्मीक जावन ती प्रेरण जाल्या. प्रत्येक जावन आमची मावळीन भयण विकी फर्नांडीस आणि तिची जवळी भयण विकी फर्नांडीस, कोडेलचो विकार पाप क्लिफर्ड फर्नांडीस, वापांचेर विकार पाप जेम्स सोस तिचे विद्यार्थी जावन आसात. तशेंच तिने कैयारान सेवा दिता आसतना तिचे गांव प्रेरण जावन सभापोटी तिची भेट करून आज भोव अर्थवीर प्रसंग दिल्ले जावन आसात. प्रस्तुत पक्षीगिरे ब्रिगेडचे विकार अनिल अल्फ्रेड सोस. तांच्यानी सभार विद्यार्थीचे हाजीरपण तिच्या आत्मीक क्रिस्तिकायेक साक्ष जावन आसा. इस्कॉलांत ती सेवा दिता आसतना शिस्तेची सिपाई म्हणून वाडल्या. तशेंच विद्यार्थीक आणि तांच्या आवय बापायक मोगाळ आनी समजणेची. तिका पळयतना एकदम गरम दिसले आनी
साबार जाणांक तिच्या काळजा भितर आरामदाची शाबी तिका आशिल्ली. पैड बार्बरान दोन आवडेक मावडलीची सल्लागारी जावन असुनायक संस्थ्याक तिची आत्मूल्य सेवा भरपूर तरान दिल्या. बांदपां बांदून मुखेलपण घेतला. अशें तिच्या विशिश्ट देण्यावरवी साबार कडेन नवी कविता उबी केली शाबी तिची जावन आसा. देवान तिका लांब आवक घेवन बऱ्या भलायकेन इतले वर्सां तिका सांबाळ्ळें. हें तिच्या बऱ्या करण्याची इनाम जावन देवान तिका फावो केल्लें. ती एक प्रतिभावान शिक्षकी, मोगाळ, खुशाल मनाची, जन्मायेन बदलेली, हसकुरी तोंडाची, सादी आनी कामाक सुरसुरीत, गूण चिंतपाची आनी मागण्याची व्यक्ती. तिच्या कुटुंबाच्या संध्या आनी धर्मीक भयणींतय तिका विशेष हुस्को आनी मोग असली बाकी भयण आमच्या समस्याक वेळेलें वर्तें गिरवें जावन आसा. 2017 कैयारान 10 वर्सांची मोलादी सेवा संपोवन तिचे उतर प्रायनिमती भलायकी बिगडत आसतना तिका समर्पण विशयी मागण्याचें विसाम करून आपूण मुद्दर सुरू अवकाश लागलो. तरगतीकेच्या नविसान आदर्शी देख आनी धर्मीक भयणीक सांगात दिवन 8 वर्सां आपली जिणी फळावीपणी संपयली. मोगाळ भयण बार्बरा तिच्या देखीबरीत समर्पण जिणेंत आमी तुका आभारी जावन आसा. आज मोगाक तुका देवाच्या हाती समर्पण दिता आनी सत्संग विशय मागता. तुज्या कुटुंबाच्या संध्यांचेर आमच्या असनायन फ्रांसिस्कन कुटुंबाचेर आनी आम्हा सर्वांचेर देवाची दराड बेसवान आमोद धाड. परत आमी देवाच्या हजरेर मेळासर आदेश तुका भयण बार्बरा. सस्नो विशीव Now, a loving tribute to Sister Barbara Franco, written by one of the first batch students of Anand Ashram School, Bhatkal, will be read by Sister Molly Kurna. With a heavy heart and profound sorrow, I bid farewell to a remarkable woman, a mentor, a disciplinarian and guiding force in my life, Sister Barbara Franco. Her passing has left an irrepressible void, for she was not just my principal, but a motherly figure who shaped us into responsible and upright individuals. Sister Barbara was a woman of contrast, fierce and compassionate, strict yet deeply caring. She ruled our school with an iron hand, ensuring discipline and integrity were embedded in our very souls. I still vividly recall the sting of her infamous cane delivered from behind when I had uttered a derogatory remark about a teacher. In that moment, the unexpected pain filled me with resentment. But later that evening, she called me near not to punish but to explain. That was the essence of Sister Barbara. Her actions were never driven by anger or personal issues, only by her unwavering dedication to making us better individuals. We as students often had our mischievous praise, whispering behind her back, giving her all sorts of nicknames. But she never punished us for personal grievances. Every stern action was solely to uphold the discipline and dignity of the school. Her loyalty to her students was unparalleled. I remember when my junior was mercilessly beaten by a part-time teacher for deflating his cycle tire. Sister Barbara, in all her righteous fury, stormed in and fiercely admonished him. How dare you touch my student? She protected us as a mother would, never tolerating unjust treatment. Despite her formidable exterior, Sister Barbara had a heart of gold. In our farewell party, the same woman who once wielded the cane
so fearlessly broke down and cried like a child. That moment revealed the depth of her affection for us. The students she had nurtured, the disciplined with all her might. She wasn't just a principal, she was a guardian, a protector, and a lifelong well-wisher. Years later, when I heard she would be attending the Golden Jubilee celebration of Anandashram Convent School, Bangalore, I was overwhelmed with excitement. The night before, I could barely sleep, eager to meet her, to relive those nostalgic moments, to remind her of all the lessons, the laughter, and even the punishments. But fate had its own plans. By then, she had lost all her memories and did not recognize me. That was one of the most painful moments of my life. In 2016, I lost my biological mother. Today, I feel like I have lost a mother once again. The grief is unbearable, yet I take solace in knowing that Sister Barbara's legacy lives on. In every student she molded, in every lesson she imparted, and in the unwavering principles she instilled in us. Rest in peace, Sister Barbara. Your influence will forever guide us, and your love will always be remembered. उपकार आठवण्याची दोन उतरां. तवळ समर्पण कोवेंताकियो बयन बार्बराची भेट कर, तिका सोंतच परीत केल्या आनी मरणाची खबर कळयल्यास तुर्तान येवन आमकां बुजवण दिवन मरणाची विलेवारी करून मार्गदर्शन दिल्या आमच्या उर्सुलाइन फ्रांसिस्कान धर्म संस्थेचे महावडील बयन मिली फर्नांडीस आनी प्रांतीय वडील बयन क्लेरा मेनेजिस आनी तुमच्या सल्लागारान आमी आभारी जावन आसा. आयच्या दिसाचें बलिदान पेटयल्लो प्रधान याजक माननीय डेनियल वेगस डॉमिनिकन, दाविकान गोळी बाबाचो प्रतिनिधी, प्रसाद दिल्लो बाब अनिल अल्फ्रेड डिसोजा विगार पक्षकेरे, मरणाची रीत सोलोन असो पानी फिरोचेचो विगार माननीय बाब विक्टर डिमेल्लो आनी सहा पेटवणी केल्ल्या सर याजकाचो दिनवास पटयता. बयन बार्बराक मोगान संगत दिल्या आनी तशेंच हर एका रितीन मरणाची विलेवारी करून कुमो केल्या समर्पण कोवेंताची सुपिरियर बयन बेनी फर्नांडीस, बयन प्रेसिला लोबो आनी प्रत्येक जावन ती अस्वस्थ असताना तिची आत्मीक आनी कुडीच्यो गरजो सुदारसून मोगान ती सेवा केल्ल्या बयन वायलेट सिक्वेरा, सर्तर भयणीचो आनी नॉविसाचो आमी काळजांत उपकार आठयता. सदांच कुमो करच्या आनी प्रत्येक तरान कश्टांच्या वेळार सांगात दिवच्या चंद्रलेट शांतीधाम आनी शालोम कोवेंताच्या धार्मीक भयणीचो आमी मनपूर्वकी उपकार बाळगता. तिच्या कष्टा संतोषान भागीदार जावन तवळ तिची भेट कर, तिका सांगात दिल्या तिच्या मोगाच्या कुटुंबाचो सैरा दैऱ्याचो आप्तमित्रान आमी देव बरें करूं म्हणटा. मैसूर प्रांतीय वडील बयन आनी एमए, हुबळी प्रांतीय वडील बयन ब्रिटा संजीवनी, सेंट्रल डेलिगेशन सुपिरियर बयन जराल्डीन आनी तांच्या सल्लागारांचो, उत्तर पूर्व आनी विविध प्रांतांतल्यान आयिल्ल्या आमच्या सर धार्मीक भयणीचो, तिच्या विद्यार्थीचो, तिच्या मोगान विविध फिरगजेतान आयिल्ल्या तुमचो, उपला संग्यांचो, हांगासर जमलेल्या तुमचो सर्वांचो आमी आभार मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा. वाजन प्रणी गायन केल्ल्या बयन प्रितीन आनी सर्वांच्या धार्मीक भयणीचो, सुरेश अरेंजर्स हांचो एका सुत्रांचो मेसाचो काळजांत उपकार बाळगता. एक तिळसोनी बयन बार्बराच्या आत्म्याक 7व्या दिसाचे मीस ह्याच कोवेंतान एप्रिलाच्या 9 तारखेर बुधवारा सकाळी 6:30 वरार दवरला. तिच्या मोगाचे हजर जावन तिच्या पासून मागोवन ह्या मरिपात आमी आपोवणे दिता.
nelle कुडीक मध्ये एक ल्हानसो कायदो बाबा त्यांच्या चाली प्रमाणे पाळटाना धन्या देवाक विश्वासान प्रार्थुया की आमच्या भयणीची सिस्टर बाबुराची आम्ही मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान अविनाशी करूं आनी तिचो मोह भगवंताच्या जम्यांत मेळो अशें मरणाच्या जळांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांदार सासणीप्रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भगवंताचो सांगात तिका फावो जावं. बाबा आमच्या भयणीचो सिस्टर बाबराचो आमी तुज्या अधीन करता. क्रिस्तांत मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्ता सनता पुनर्जीवन ती जातली म्हूण तिर भरवशान आमी फाटी येता. ह्या विनाशी जिवितांत तुजे साकर्णीक सबार देण्याने तुवें बरोवली अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्तांत भक्तांच्या एकवटाची पुणा तुवें आमकां दिली देखून तुका आमी दिनवासता. सर्वेस्परा आमचे प्रार्थन तुका कुर्तीन मानून घे. तुझे साकर्णीक सगळींची दारां तूं उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसां ती बाबार्थ्यांच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिशें कर अशें क्रिस्ता सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदां काळजी घेवं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. तुका वैकुंठांत येवून गोरो पवित्रंवाचे सुवातेक हांवें देवाच्या घरांत हांवें सशेरी दर मुर्खासरी एक मेळो अत्रेता तशें नको दुखा लागे काये Thank you.
सोलोन पोटा रातचे वेळी कीर्तना भजनाचे करता रंगाचे सुवातेत हांव येता देवाच्या घरात हांव येता रंगाचे सुवातेत हांव येता देवाच्या घरात हांव येता. प्रार्थुया सुमयान जेजू क्रिस्ता 3 दीस फोंडांत विशय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्यांचे फोंड तुवें पवित्र केले. अशें जरी कुडी निकेपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जिवंतपणाचो बुरवोसो वाडयतात. हे आमचे प्रार्थन मानून घे. ह्या फोंडान तुजे साकरणीक सिस्टर बाबराक शांत विशय मेळो. तुंच आमचे पुनर्जिवंतपणाने जिवीत देखून तिका पुनर्जिवंत करतच तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडान ससनाक प्रकाश बगूंक तिका पावय. तुमची येताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या बहिणीक ह्या जिवितांतली आपणा सरशी देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तेजी कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बहिणीक सोमयाच्या आदीन करया. सोमी आपले शांतीन तिका वेंगो आनी निमाणे दिसा तिची कूड पुनर्जिवंत करूं. आमच्या बहिणी पासत आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें, हांव पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत. म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सत मानता तो सासनाक मरचो ना. लाजराच्या फोंडार तर रडलोय सोमया आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केली. आमच्या भयणीक ससनीक जिवीत दी. आपले पाप रोडलेल्या सोराक तुवें सर्ग बसयलोय. आमच्या भयणीक तुज्या राजांत घे. आमच्या भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या सोम्यान तिका एकठांय. आमच्या भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसली. तिका तुज्या सर्गींच्या जेवणा बसय. आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. भावार्थाचे बुजवणेन आनी सासनीक जिविताच्या बरवशान आमकां धैर्य दी. पुनर्जिवंतपणाच्या बुरवशान सोम्यान शिकयले मागणे सांगाता आमी म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज संकाय तुझे कुशी सदा सदा जशी संसारान जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिनाका. वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्पर आमी तुजे लागीं प्रार्थांव. मरण पावल्या तुज्या साकरणी सिस्टर बाबराची काकुळट कर. आपल्या करण्यांची शिक्षा तिका दिनाका. कित्याक तुजी खुशी पाळूंक तिका मौन आसलें. खऱ्या बावार्थान हांगा तिका बावार्थ्यांत एकवटयली. तेच परी तुजे सांगाता सर्गीन देवदूतांच्या वरान तिका स्वागत मेळो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. देवा तूं भक्ती बरीत मागण्यांक कान दिताय. आज भक्तीन निकेपूंच्या ह्या तुजे साकरणेक सिस्टर बार्बराक विंचलेल्या संगता सर्गींच्या सुखांत वांटो लाभय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. ससनाचो विशय सर्वेस्परा तिका लाभय. निरंतर प्रकाश समाधाना. आमेन. He
दिसा संपूर्णिमे कोण आनंदिता स्वर्गात देता सदा अन्वय देवता आनेतले आकुती कोरपा गुटमोगाचे हे मोजे